घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उद्धार आज आमकां म्हणटा की आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 5 अपुर्बायेन देवाचे उद्धार म्हणटा आमच्या अपराधाक लागून ताका वेदलो. आमच्या अपराधाक लागून ताका वेदलो. आमच्या पदकाक लागून ताका तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. साम 147 वर्स 3 म्हणटा की फापसाल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. फापसाल्ली काळजां बरी करतलो जेजू हर एक दिसा आमच्या सांगात आसा मात्र न्हय आमची काळजां तो बरी करता. उतार म्हणटा की ताच्या गाये वरवीं आमी बरी जाल्या. परतून म्हणटा आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 11 तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. आपणाचेर सगळे आमचे वोचे ताणें ताचेर घेतले. म्हज्या मोगाच्या ह्या सकाळीच्या वेळा उतार आमी हांगा उचारता आसतना आमी आसकत हर एक घडी आमी पडटा जाल्यार आमी देवातान पयस वचूंक नसो. कित्याक आमचे सगळे अपराध ताणें आपणाचेर घेतला. सगळं आमची अस्कत काय ताणें आपणाचेर घेतला. ताच्या गायाद्वारी म्हाका आनी तुका ताणें सुटकाला पयला. ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका ताणें नितळ केला. आज तोच आमचो आदार, तोच आमचो आसरो. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या गायनान देवाक आमी अर्घ्य दिवन म्हणया तुजी सकत, तुजी कृपा, तुजी पदवी आज मुचे देवय. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. सम्या तुज्या गायद्वारी म्हाका बरें कर जेजू.
तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. म्हजो आत्मो चिन्ना कडकडीचे विश्वे नितळ कर. म्हजी अस्कत मोत, म्हजी इरारेची मोत, आज खंयचे डिसिशन घेवंक जायनातली म्हजी मोत अथीर कर जेजू. मागा स्पेशली आमची मोत आज जेजूच्या हातांत समर्पित कर. या गायना सुमेच्या हातांत समर्पित कर मागया. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड, चड आनी चड जेजू तूं जाय म्हाका. चड आनी चड वै सुम्या जेजू तुजो मोग जाय म्हाका. चड आनी चड, चड आनी चड जेजू तूं जाय म्हाका. अर्गा तुका, अर्गा जेजू वै तुकाच अर्गा, तुकाच वाकणी, तुका स्तुती, तुका सोगळा. तुझ म्हजो आसरो, तुझ म्हजी जिवीत, तुझ म्हजो जीवदाता जावन आसा सुम्या. तुका महिमा, तुका वाकणी, तुका स्तुती सुम्या. तुका आराधन जेजू, तुका होगळाप जेजू, तुका वंदिता जेजू. अर्गा जेजू, अर्गा तुका सुम्या, तुका वंदन जेजू. वै सुम्या जेजू या सकाळी त्या सुम्याक आमी स्तुती करूया, वाकण्या, दिनवासी आनी आराधन कर म्हणया वडा. ताचें नांव वर्ते आनी वर्ते जावन आसा. तो आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसा. तुकाच वाकणी जेजू. या सकाळी चड आमचें जिवीत, आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत तुज्या हातांत समर्पित कर. तुका अर्गा दिता सुम्या. या सकाळीच्या वेळार जेजूक आमी अर्गा दिता आसतना हांगा आसले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया. तो आमचो चड आनी चड मोग करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव स्विडनाक एज्युकेशना वचून ट्राय करनासली आनी म्हाका इंटरव्यू दिल्लींत आसा म्हणून ईमेल आयले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें म्हजी इंटरव्यू बऱ्या रितीन जावंक. तांणी म्हाका किर्तन 119 वर्सेस 113 वर्सेस 134 तशेंच वर्सेस 135 दिले. हांव ते कंटिन्युअस म्हज्या कुटुंबा सांगात रिपीट करते आसली. म्हजी इंटरव्यू बऱ्या रितीन जाली. सदांच इंटरव्यू 3 घंटे असतात काय, पूण देवाच्या उतराचे सकते बरें म्हजी इंटरव्यू काल 1 घंट्यान बऱ्या रितीन चड क्वेश्चन विचारनासतना बऱ्या रितीन जाली. देवाक जावं वर्गा आनी होगलाप. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलयतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां म्हज्या जिणगेंत हर एक ल्हान व्हड उपकार फावो केल्ल्या खातीर. म्हज्या मम्मी डॅडीची टेस्टमनी हांव दिवंक आशयतां. म्हज्या मम्मीक कटेन कोंकली आसली. खाली केल्ले तक्षण तिका कोंकली सुरू जाताली. देखून तिणें ब्लड टेस्ट केलें आनी तातूंत कितेंय एक चड आसलें आनी हांवें वर्ड ऑफ गॉड देवाक साध्य म्हणलें कसलेंच ना म्हूण कंटिन्युअसली रिपीट केलें. डॉक्टर रिपोर्ट चेक कर म्हणालो की कांय भियेचें म्हणून गरज ना, ती जस्ट एक फूड एलर्जी जाल्या म्हूण, आनी ताणें जाय पुरतें वखद दिलें. दुसरें म्हज्या डॅडीचे रिपोर्ट, तातूंत युरिनाचें एक पॉझिटिव्ह म्हूण दाखोवन आसलें आनी सेंत वर्ड ऑफ गॉड हांवें देवाक असाध्य म्हणलें कसलेंच ना म्हूण कंटिन्युअसली रिपीट केलें आनी डॉक्टरान तें कांय भिवचे विशय न्ही म्हणून सांगलें. इतले व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान उपकारतां. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 सो बसवणी या सकाळच्या वेळा आमी जण एकले सांगता म्हणून उसारया आनी म्हणया. 2 Samuel chapter 22 verse 4. सर्वेस्परा स्तुती फावो, ताकाच उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांत तो म्हाका तो निवारता. 2 Samuel chapter 22 verse 5. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. 2 Samuel chapter 22 verse 6. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. 2 Samuel chapter 22 verse 7. म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें भोग मारली.
आपल्या मंदिरात रावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी भोप ताच्या कानार पडली. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग. Psalm chapter 50 verse 15. अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. ह्या वेळा परत 2 टेस्टिमनी आयकुया, तर जेजूक आज आमी अर्घ्य दिवया. पयल्या दुनिया देवाक अर्घां दिता आनी वेलांकांनी मागीर अर्घां दिता. हांव बोंटोलतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक शेतां. म्हजो पूत विजिटींगे विजा दुबय गेल्लो कामाच्या सदनेर. ताका 6 म्हयने जाल्यार चेरक्याक काम मेळोना. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन केलें. तेणी देवाचे उतार दिले. ते रिपीट करून नासतना ताका एक काम फावो जालें. ते काम मस्त पयस जालें, मस्त त्रास भोगताले चेरक्याक. तशें ताणें आनी एक इंटरव्यू आले. त्या इंटरव्यूक म्हजे लागीं म्हणालो, मम्मी मुझे पसत माग म्हणून. तशें हांव ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन केलें. तांणी देवाचे उतार दिले. ते रिपीट केलें. ते इंटरव्यू गेलो. चेरको इंटरव्यू पास जालो. कोरोना टेस्ट, मेडिकल टेस्ट बऱ्या तरान जालें. ते काम चेरक्या फावो जालें. अर्घां तुका जेजू, ग्लाब तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाने तुमच्या टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां दराल आशिर्वाद मागता. अर्घां तुका जेजू, ग्लाब तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव रनिटा. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांवें जानेवारी म्हयन्यांत म्हज्या फर्स्ट इयराचे मेडिकल लॅब टेक्नॉलॉजी एग्जाम बरयली. तातूंत 2 सब्जेक्ट मस्त कश्ट आसले. पास जावचे समेत म्हाका धैर्य नासलें. हांव जनवाय 7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजूनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जनवाय 7 म्हजे शाळेलो म्हणलें वाक्य सदांच रिपीट करनासली आनी सदांच मागोनासली. उपरांत म्हजे रिजल्ट आयले. हांव पुरो सब्जेक्टारी पास जाल्या. तशेंच क्लास टॉपर जावंक पावल्या. देखून हांव देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. आज ह्या सकाळीच्या मोठो नियाळ आज आमी करता आसतना किर्तनकार म्हणटा की आमकां Psalm chapter 71 verse 3 and 4 पळय. देवाचें उतर म्हणटा की म्हज्या आसऱ्याचे खडाप जा, म्हाका राखोंक दृढ कोटे आसा, कित्याक तूं म्हजें खडाप आनी म्हजें कोटे. तोच म्हजें खडाप, तोच म्हजें कोटे, तोच म्हजो आदार. परत म्हणटा की म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या पासांतलो. हर एक सकाळीच्या वेळा मागोंक जाय, आज पातकांतावन नश्टाच्या हातांतल्यान म्हाका निवार, वायटांतल्यान म्हाका मेकळे कर. कित्याक म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक सकाळीच्या वेळार कितले फुडें आमी दिसान दीस हर एक सकाळी आमकां फोनां येता, खंत बेजाराय अस्कत काय असमाधान. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाचें उतर आज आमकां म्हणटा की भोव आपूर बायन Isaiah chapter 53 verse 5 एकडे परतून थंयच हांव वडोर वाचले वळी. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका वितलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळा. ताच्या गाया वरवीं आज आमी बरी जाल्या. हर एका दिसा आमी क्लेम करूंक जाय, ताच्या गायाद्वारे हांव आनी तूं आज बऱ्यापण जोड घेवन आसा. परतून पळया हेब्रावाच्या पत्रांत 9:13-14 वळी पळय. हिब्रू चॅप्टर 9 वर्स 13 to 14 पळय इकडे बर. बोकड्यांचे आणि पाडक्यांचे रगत आणि लासलेले पाडयेचो गोबर भ्रष्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायल्यार वेळार कुडीचे अशुद्धपण काडन तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्तान आनीक कितली वर्ती सकत आसचिना. क्रिस्ताच्या रक्ताक आज सकाळीच्या मागोंक जाय. जेजू तुझे रगत भाग्यवंत आनी पवित्र जावन आसा. जेजून आपले रगत वारोन म्हाका आनी तुका ताणें नितळ केला. पातकाच्या गुलामपणांतावन, पातकाच्या बांदकणींतावन, पातकाच्या सगळ्या वायट पातकाच्या संवयेंतावन ताणें म्हाका आनी तुका सुटकेला. कित्याक ताणें सगळे म्हजे अपराध ताणें ताचेर घेतला. ताचेर म्हज्या मोगाच्यान आज आमी हर एका वेळार जेजूचेर नदर लायता आसतना हे घडी चिंतूंक जाय की कित्याक म्हळ्यार
ताच्या गायदवरी हांव बरो जाला, ताच्या रक्तान हांव नितळ जाला. हांव पातकाच्या खोंडान लढोन आसल्या वेळा ताणें म्हाका उक्काल्ला. म्हज्या मगचनू हांव बेकारना कट्टे कन्वेन्शना गेल्ल्या वेळा बापर बायने तरणाट्यान आपले टेस्टमनी दिल्ली की मुकल्या दिसान अशी ही टेस्टमनी आसली की हांव लिपोवन लिपोवन इल्लेशे ड्रग्स पियेतलो. आनी मात्र न्हय की तांतूस ते घेतल्या शिवाय म्हाका समाधान नातलें आनी कोणाकी कळीत नातलें. ही एक संवय म्हजी जिवितान आसली. सोडीचें म्हूण जायतें हांवें ट्राय केलें जाल्यार म्हज्यान जावंक ना. बट हांव चिंतलो कोणाक कळीत ना न्ही गे, त्या खातीर हांव तांतू मुखारच पेतां. दीस 5 शार जाले. खंयच्या हाताखाली कामां तशी पोंता पवनातली थंय स्ट्रक जावन रावली. आनी कोणेंय म्हणलें कन्वेन्शन की तुजे देव मागणें आयकतलो आनी बरी कामां तुका फावो जातली. पयल्या दीस आयलो, दुसऱ्या दीस क्रिस्ताच्या पुरशाच्या वेळार सगळ्या तरणाट्यान मुखार म्हणल्या वेळार ह्या तरणाट्यान चिंतलें की हांव योग्य न्हय सुम्या, हांव हांगाच रावता, हांव सगळ्या तरणाट्या बरोबर मुखार येना आनी तूं कितें तरी म्हज्या जिवितान कर. दुसऱ्या दिसा ताच्या तळांत दुखाबाय सुरू जाली. सगळ्या तरणाट्याचेर मागणें जालें. तरणाटे पाटी येयले आपल्या जाग्यार जाल्यार हांव थंयच आसलो. आनी त्या सुवातेचेर आपल्या उबे रावन काळजार हात धरून मागणें करता आसतना एवक्रिस्ताच्या पुरशा मुखार येवचो ताका दिसलो. आनी ती लायन आसली की ह्या भुरग्याच्या कुशीन धांवनच सक्रामेंत पाशार जावन वेचो. त्या दाळा तेच्या तळांत इतली दुकां बरोवन आयलें की सुम्या हांव स्टेजीच्या मुखार येवना. ब्रदरान आपयले त्या सुवातेर हांव येवना जाल्यार तूं म्हाका मेळोवंक येवना सय न्ही गी. इतलो रोल आसा, इतले वाट्यो आसा, म्हज्याच वाटेंतल्यान तूं पाशार जातें आसय न्ही गी. तूं म्हजें जिवीत आज बदल जेजू. म्हाका नाका कितें हांव धरलां ही संवय म्हाका नाका. म्हाका बदल जेजू, म्हाका बदल. म्हज्या तळ्यात हांव रडोन मागता आसतना जेजूचे शॉल तेच्या आंगार पडलो. तुका अनुभव बगलो. मात्र कंटिन्यू त्या तळांत दुकां भायर येताली. मात्र न्हय गी ताका ताळो आयकलो. ताच्या मोतीन पुता हांव तुजो मोग करता. गळगळान रडलो तो. जेजूक ताणें भास दिली. जेजू आज हांव गुप्ती करची पिडा, गुप्ती करची संवय, गुप्ती करची हे पातकाची संवय आज हांव करचो ना. जेजू म्हज्या खातीर तूं मेलोय, म्हज्या खातीर मार केलाय. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. हांव योग्य न्हय सुम्या. तूं म्हज्या लागीं येयलें, म्हाका मेळोवंक आयलाय, म्हज्या लागीं तूं उलयलाय जेजू. ना जेजू आनी ह्या संवयेक हांव वळख संवचो ना. म्हज्या मोगाच्या बापर बायचे टेस्टमनी भुरग्यांक दिले की ब्रदर हांव जेजू लागीं वचूंक ना. आलतार लागीं म्हजो मोगाळ जेजू म्हाका मेळोवंक आयलो, म्हाका मेळोवंक आयलो. म्हज्या मोगाच्या जेजूचे काळीज तसले जावन आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 म्हणटा की जेजू जो आसा बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, तो बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. आयझाया चॅप्टर 30:18 म्हणटा की तो दया दाखोवंक रात आनी दीस वाट पळोवन आसा. आज पळोवना तेणें हो भुरगो केदार ड्रग्स पियेता की विसरूं ना देवान. हो भुरगो केदार पातकाच्या बंदकणीन सयचीच विसरूं ना. पुता तूं स्टेज लागीं येवना जावं फ्रो भिया नाका. स्वयं हांव तुज्या लागीं येता, स्वयं हांव तुज्या लागीं येता. म्हाका तूं जाय. म्हज्या मोगाच्या जेजूचे काळीज पळया, जेजूचे उदार मौन पळया, जेजूची सकत पळया. आज आमच्या जण एकला लागीं तो जेजू येवन आसा. त्या जेजूक आमचे काळेज उक्ते करया. ताच्या मोगांत एक जावन रावया.
संवसारीन कोणीय म्हज्या मुखाच्यान आमच्या लागीं येवन आज असली उतरां सांगची नात. सांगला रे तात्कालीक जावन आसा. जेजूचो मोग तो भुरगो म्हणटालो की एक सखत म्हजी जिवितां वळोन आयली आनी म्हजी जेजूतान हांव केदीस मेकळो जायना. केदीस जाणीकले आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. जेजू सांगत आमची जिवीत आमी समर्पित करया. मोगाळ जेजू, ह्या सकाळीच्या वेळार आमचो आत्मो, आमची चिन्नां, आमची कूड तुज्या हातान दिता. जेजू, तूच आमचो आसरो आनी आमचे बळ जावन आसाय. अस्कत जाल्ल्या वेळार सगळे अस्कत काय तुवें तुजेर घेतलाय आनी म्हणलें पुता उठ आनी चल. जेजू, आज आयसीयूंत असल्या, वेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तोणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, कश्टाक वळख जाल्ल्या, कोणाचें ऑपरेशन आसा म्हणलां, विंगड समस्यान कश्ट आसात, ह्या जणकलांची तुजी कृपा दिवय. तुजी दैवीक सगळं तांचेर वळोवन दी. तुज्या अमोलीक रक्तान जणकलां नितळ कर. जेजू, ह्या सकाळची तुका आमी अर्घ दिता. जेजू, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी स्तुती करता. जेजू, आमकां जणकलां तुज्या स्पिरितान भर. आतां गेल्ली कामां आस तूं पोंता पळय. जेजू, आशिर्वादाचो बेसवाचो दीस आमचो जावन दी म्हणून त्या सुम्याक स्तुती कर म्हणया. वळा हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुका महिमा जेजू, तुका वाकणी जेजू, तुका वंदिता जेजू, तुका स्तुती करता जेजू. तू आमचो राय सोराय, काकुळदार देव, तू महिमेवन देव जावन आसाय. तू सशक्तीन भरलो जीवदातार जावन आसाय. तुका आराधना तुका जेजू, तुका महिमा तुका जेजू. आयचो दीस नंदन जाल्लो कर जेजू. वायट तर आमकां मेकळे कर. तुज्या मोगा लागीं एक जावन आमकां दवर सुम्या. पवित्र आत्म्याच्या दैवी शक्तीन आनी बळान तूं आमकां भर सुम्या. वायट तर आज आमकां मेकळे कर. संवसाराच्या पुस्तणेन वायट गजालीक आमी मेतेर जायनासतना, वायटांत आमी सांपडनासतना तुज्या मोगा लागीं एक जावन आज आमकां आदार बळ करपा लाभय. सगळ्या बंदखणींतल्यान आमकां सुटका लाभय जेजू. अर्घ तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणी तुका, स्तुती तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, अगळाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजू, तुझ्या भवभाग्यवंत अमोलीक रगत आज आम्हा सर्वांचेर आमचे वळोवन दिवच्या दिसा सगळ्या बंदखणींतल्यान, वायटांतल्यान, सगळ्या अस्कतान, असमतान, इरारेतान, सगळ्या पिडेंतान, सगळ्या बंदखणींतल्यान आमकां सुटका लाभय. तुज्या मोगा लागीं आमकां एकन दवर. तुज्या भवभाग्यवंत अमोलीक रगतान आमकां नितळ कर. आशिर्वादां आमच्या जिवितांत वळोवन दी. हालेलुया. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर तर जेजू आज तुमकां हर एकला मेळोंक येते आसा. ते जेजू सांगता रावया, घट दर्या ते जेजू ताचे ते मेकळे जावचेच आमी नाका. परत हांगाची 4 टेस्टमनी आसा, आयकया आनी मागया आमी जण एकली एकामेका खातीर. आमेन. All glory, thanks and praise God for His mighty deeds, for with God nothing is impossible. It is not enough to thank you, Jesus, in words, but I offer each and every breath of mine in my life as thanksgiving to you. Jesus, my Lord, you have answered my petitions which I placed before you, for which I am indebted to you forever. I am Pinto from Muscat, repeated the verses as many times as possible and asked my sister and her family also to repeat the Bible verses given to us. Psalm 23:4, Psalm 22:19 and Psalm 69:16. All of us repeated these verses as much as possible, praying continuously. Truly a miracle within a week we experienced. My sister's building lift work is successfully completed within a week, which was prolonged for almost a year due to the contractor's insincerity and irresponsibility. The same sister's leg was swollen due to some injury, couldn't walk due to severe pain, with great difficulty managed to get down and climb up the stairs again as and when necessary, which was made possible only by God's grace and strength.
Brother Prakash and all your team members. You are God-given blessings to most of us. With immense joy, I thank our Lord Jesus Christ for your gift. Praise the Lord Jesus Christ, now and forever. Amen, Amen, Amen. प्रेज द लॉर्ड. हांव युकेतान उलयतां. हांव म्हज्या मांयची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जेजून तिका बरें केल्ल्या पासत, तिच्या पिड्यांतल्यान तिका गूण केल्ल्या पासत हांव जेजूक अर्गां दितां. तिका डॉक्टरान तिच्या गाल ब्लडरान फातर आसले सांगिल्ले आनी तें ऑपरेशन करूंक वचूं सांगिल्लें. पूण हांव भियेतालीं. म्हजी मांय मस्त वर्सांची 85 वर्सां तिका आनी ती मस्त वीक मनीस. डॉक्टरांनी तिका सांगिल्लें ती वीक आसा म्हणून. तरी आसतना हांवें देवाचेर विश्वास दवरन बाबार्थ दवरन हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव सदांय तें रिपीट करनासलें. देवाचेर भरवसो आनी विश्वास दवरून कांय जायना म्हज्या मांयक म्हणून त्या धैर्यान हांव तिचे कडेन सदांय मागतालें. आनी म्हज्या फ्रेंड्सांक हांवें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें धाडलें आनी तांणी म्हजे पासून मागलें. आतां मांय म्हजी ऑपरेशन जावन रिकवर जाल्या आनी ती आजुनूय हॉस्पिटलांत आसा. पूण इल्ली इल्ली गूण जातीत आसा. थँक्यू डिवायन मर्सी आनी ब्रदर प्रकाश आनी सगळे म्हज्या मांय पासत मागिल्ल्यां पासत म्हज्या फ्रेंड्सांक आनी अर्गां सोमयान जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू तुका आनी थँक्यू डिवायन मर्सी. तुमचे पासत हांव मागतां जेजू कडेन बरी भलायकी आनी आतांप्यांक बोड आनी तुमची सुवार्ता सगळ्या संवसारार आनीक चड आनी चड विस्तारोन दी. आमकां हें भाग फावो केल्ल्या पासत धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. जेजू क्रिस्ताक अर्गां दितां. पवित्र आत्म्याक अर्गां दितां. आमकां जेजूचे लागीं चड आनी चड उमेदीन येवंक आमकां आशिर्वादीत केल्ल्या पासत आनी डिवायन मर्सीचो आनी सगळ्या पंगडाचो हांव उपकार बावडटां. थँक्यू जिजूस. लव यू जिजूस. अडोर यू जिजूस. प्रेज यू जिजूस. हालेलुया, हालेलुया. This is Lynette from Dubai. From 5 years, I was searching for job. My mother sent me Brother Prakash prayer link. I used to listen morning, afternoon and night. Last month of June, I got a good job with good salary. I really thank God and praise God. I thank Brother Prakash and his team for praying for me. हांव मँगलोर तावन म्हज्या भुरग्याची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या भुरग्याच्या बॉडींत एक रेड कलर मार्क्स बरी पळोवंक मेळ्ळे. ताजे मागीर ताज्या पांयां कडेन 1-2 मार्क्स म्हाका पळोवंक मेळ्ळे. सो हांवें डॉक्टर लागीं वेता आसतना डॉक्टर म्हणलें तेजे ब्लड टेस्ट करून पळयचें म्हणून. त्या वेळार म्हाका मातसो टेन्शन जालें आनी हांवें पिटिशन धाडलें. सो तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिले. वर्ड ऑफ गॉड हांव सगळ्याचो मनशाकलो असो देव म्हाका कितें आसाध्य म्हणून. सो हांव ते रिपीट करनासली. ताजे रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या पासत आनी ताजे रिपोर्ट्स त्या 3 hours मागीर ब्लड टेस्टा मागीर आयले. सो त्या रिपोर्टांत उरले पुरो नॉर्मल आसा. जस्ट एक एलर्जी म्हूण दाखयले आनी नेक्स्ट डे आनीक रिपोर्ट येवचार आसलो. सो ते जाल्यार हांवें कंटिन्यू ते मागणें केल्लें. सो ते वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनूच आसली. सो नेक्स्ट डे आनीक रिपोर्ट आयलो. तांतूनय सेम ते दाखयले इल्ले एलर्जी आसा म्हूण. ते एलर्जीचे कावंट इल्ले चड आसा म्हूण दाखयले. त्या देखून हांवें परत पेटिशन धाडलें ताजे ते रिपोर्ट्साचे एलर्जी कंप्लीट गूण जावंक आनी ते जाल्यार तांणी 121 किर्तन आमकां वाचूंक सांगले. सो 1 week डॉक्टरान 3 weeksचे टॅबलेट्स आनी सिरप बरोवन दिले. सो 1 week जाल्यार मागीर म्हज्या भुरग्याक सडन कोंकली कफा बरोवन एडमीट करची सिच्युएशन आयले. सो म्हजी भुरग्यां मस्त कठीण कोंकली आसली. सो ते मस्त कश्ट येवं नासले त्या कोंकले द्वारी. सो आमी ताका एडमीट केलें. सो त्या टायमार ताका ब्लड टेस्ट करता आसतना ताजे रिपोर्ट्स पुरो नॉर्मल आयले. ताजे एलर्जी 1 week कंप्लीट क्यूर जाले आनी फूल ताजे काउंट्स पुरो नॉर्मल आयले. डॉक्टर म्हणलें 3 weeksचे टॅबलेट्साची गरज आसा म्हण. बट विदीन 1 week ताजी एलर्जी कंप्लीट गूण जाली आनी 3 दीस म्हजे भुरगे
कफाद्वारे ऍडमिट जाले, कोंकली कफाद्वारे, आणि 3 दिसांनी ताजी कोंकली देवान मस्त गूण केली, ताजे कफाय गूण केलो. आतां म्हजे भुरगे बरे भलायकेन आसा. देवान केल्या उपकाराक हांव काळजांतल्यान अर्गां भेटयता आनी थँक्यू जेजू. ब्रदर प्रकाश आनी सर तांच्या टिमा घराक म्हज्या भुरग्या पासून मागल्याक हांव तुमकां सर्वांकी बरी भलायकी मागता आनी सर्वांक बरें मागता. थँक्यू सो मच.